बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तक अवस्वर 4:12 ओळ Acts 4:12 कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें नांव. वैमगचनो आमकां सोडवून दिल्लें नांव एकच जेजूचें नांव. तसो समय सोडवणदार ह्या सक्रामेंतांत आतां हजार जाता ताचे समोर आमी दिंबी गेल्या आनी आमी ताका आराधन करून गावया गीत वंदिया वंदिया सुम्याक वंदिया. 826 page 33. वंदिया वंदिया सुम्याक वंदिया. सराष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया वंदिया सुम्याक वंदिया. सराष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सुम्या मुखार खालतेपणी आठवण उपकार भक्तीपणी. सुम्या मुखार खालतेपणी आठवण उपकार भक्तीपणी. सुम्याक तुमच्याच वंदिया. सुम्याक तुमच्याच वंदिया. वंदिया वंदिया सुम्याक वंदिया. सराष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. आमचे सुम्याक सोडवणदारा ताच्या नांवान आमकां सुडका सोडवण मेळ्ळ्या. तो एकलो मात्र समय सोडवणदार ताचे समोर आमी आसा ताणेंच आमकां आपोवन हाडल्या. तो आमचो सुमी म्हणून वळखून आसा वंदिया. सर्गी दळबरां सुवे मेळोवन संगता मेळ्ळेली आमी सुमयसा एका मौनान काळजान ताका वंदून ताका आमी आराधन करया मान करया. आयल्या धनिया कर दया. आयल्या धनिया कर दया. दाखय सोम्या तुझी माया. दाखय सोम्या तुझी माया. वंदिया वंदिया सुम्याक वंदिया. सराष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया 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 सुम्याक वंदिया. सराष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. हालेलुया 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 हालेलुया. सुम्याक वंदिताव लावडताव दिन हालेलुया हालेलुया. तू आमचो समय सोडवणदार म्हणून आमी मानून घेता. हालेलुया. तुवें आमची सोडवण केल्या. तुझे नाव व्हडतें ते सदैव आज तुजे मुखार सुम्या तुका वंदूंक नांव वाडूंक आराधन करूंक आमकां हाडल्या. व्हडतें देणे व्हडतें भाग आमकां तुवें दिला. तुजी कृपा तुजी दया आमचेर तूं वताय. We worship you, Lord. We adore you. We acknowledge your presence. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah. वही सुम्याच्या जरपणान आमी आसा सुम्याक आमी वंदिता तोम सो सुमी म्हणून आमी मानून घेता कोरिंथकरांचें दुसरें पत्र स्वर 21 वोळ 2 Corinthians chapter 1:20 देवाचें उतर म्हणटा देवान केल्ल्यो सक्कड बसावण्योय जेसू थंय वही जाल्यात देखूनच देवाची स्तुती करतना आमी जेसू मरिफात आमेन म्हणटा. All the promises of God are fulfilled in Jesus. आणि त्या देखून आमी स्तुती करतना देवाक जेसू मरिफात आमी आमेन म्हणटा. कितें सक्कळ ताचे थंय जारी जाला जेसू थंय आज आमी आमेन म्हणटना वय आमी पाती येतना तशेंच जाव म्हणटना आमचे थंय जारी जाता. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. आज जेजूक सुमी म्हणून आमी वंदून आराधन करन आमी आसा. आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव ह्या संवसारांत देवान कोणाकच मनशाक दिल्लें ना जेजू शिवाय. आज त्या नांवान आमची सोडवण केल्या. त्या नांवान आज आमकां देवान बरें केलां. त्या नांवान जेजूच्या नांवान आज आमकां शांती समाधान जायतीं बेसांवां आमचेर वतल्यान जे कितें देवान केलां जेजू मरिफात आज सुम्याचें नांव आमी वर्णया. त्या सुम्याच्या नांवान त्याच देवाक आमी अर्गां दिवया आनी गवया गीत आमच्या बुकान B11 पेज 40 जेसूचें नांव कितलें व्हरतें नांव सुटका सोडवण दिवचें तें नांव. ताळयो पेटोवन संतोशान आमी स्तुती करया. जेसूचें नांव कितलें व्हरतें नांव सुटका सोडवण दिवचें जेसूचें नांव. जेसूचें नांव कितलें व्हरतें नांव सुटका सोडवण दिवचें जेसूचें नांव. सर्गांनी संवसारांत एकच नांव तें जावन आसा जेसूचें नांव. सर्गांनी संवसारांत एकच नांव तें जावन आसा जेसूचें नांव. कळी बिडोवन सुम्याचें नांव व्हरतें त्या नांवान आमकां आसा सोडवण सुटका. खरी एक बसावण्यो ताचे थंय जारी जाल्या आनी आजून तो सुमी ताच्या नांवान आमकां बरें करता गूण करता जायतीं बेसांवां आशिर्वादां दवरता. ताका आमी स्तुती करया. सैतानाक धांवडावचें नांव बेंबिरांत पयस करचें नांव पिडा शिडा बरें करचें नांव तें जावन आसा जेजूचें नांव. सैतानाक धांवडावचें नांव बेंबिरांत पयस करचें नांव पिडा शिडा बरें करचें नांव तें जावन आसा जेजूचें नांव. जेजूचें नांव जेजूचें नांव कितलें व्हरतें नांव सुटका सोडवण दिवचें जेजूचें नांव. जेजूचें नांव कितलें व्हरतें नांव सुटका सोडवण दिवचें जेजूचें नांव. सर्गांनी संवसारांत एकच नांव तें जावन आसा जेजूचें नांव. सर्गांनी संवसारांत एकच नांव तें जावन आसा जेजूचें नांव. निरंतरी जेजूच्या नांवान स्तुती करया. त्या आमच्या देवाक अर्गां दिवया. जे कितें जेजूच्या नांवान केलां तें वळखून मानून घेवन पाती येवन आमी स्तुती करया. हें सगळें आमचें जाता कित्याक ताचें नांव व्हरतें. सगळ्यांनी दिमी मोडी सै जाल्लें नांव सर्गांत संवसारांत आनी पाताळांत खरी एक शिबेन परगडी सै जाल्लें नांव जेजूचें नांव. तेंच नांव आमी उच्चारया. त्या नांवान देवाची स्तुती करया. उसवाड दिवचें तें नांव अजापां करचें तें नांव नवें जिवीत दिवचें तें नांव तें जावन आसा जेजूचें नांव.
उसवाड दिवचें तें नांव अजापां करचें तें नांव नवें जिवीत दिवचें तें नांव तें जावन आसा जेजूचें नांव कितलें व्हड तें नांव सुडका सोडवून दिवचें जेजूचें नांव कितलें व्हड तें नांव सुडका सोडवून दिवचें जेजूचें नांव सर्ग आनी संवसारांत एकच नांव तें जावन आसा जेजूचें नांव सर्ग आनी संवसारांत एकच नांव तें जावन आसा जेजूचें नांव सर्ग आनी संवसारांत एकच नांव तें जावन आसा जेजूचें नांव सर्ग आनी संवसारांत एकच नांव तें जावन आसा जेजूचें नांव हालेलुया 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 सुमेच्या नावावर तें सांग ताचें नांव सदैव सांग तें नांव वर्सिल्लें जावं सनावान निरंतर देवाची स्तुती करया we praise you Lord we thank you we glorify you we bless your name blessed be your name तुझें नांव सदैव जावं वर्सिल्लें जावं होय समय आतां आनी सदांकाळ तुझें नांव वर्तें ह्या नांवा मुखार देवी मोठा सर्गी संवसारी आनी पाताळी आज त्या नांवान जेजू आमी अर्गां दिता तुझें नांवान we praise you we thank you Lord hallelujah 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 thank you Lord praise you Jesus hallelujah सुमेचें नांव वर्तें नांव आमी मनशांक सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव देवान जेजू शिवाय खंयच्याय मनशाक दिल्लें ना आयच्या पयल्या वाचपांत सांपावल ह्या पेद्रू ह्याच विशयांत सांगता तांकां पेद्रू आनी जुआंवक श्रेश्ठ निती सभे उचीर तांकां हजार करतना एक तोंट्याक तांणी जेजूच्या नांवान बोरें केल्ल्याक तांची नीत करतना पेद्रू हो अवकाश घेता हो अवकाश घेवन जेजूक साक्ष दिता जेजूच्या नांवाक तो कितें म्हणटा एक्स धर्मदूतांची कृत्या पुस्तका वस्वरी 4:7 वळतावन आमी वाचता मुखार पेद्रूक आनी जुआंवक सभे हुजीर उबे करून तांचो असो विचार केलो खंयच्या पदवेन वा कोणाच्या नांवान हें तुमी केलें तवळ पेद्रू पवित्र आत्म्यान बरोवन तांकां सांगी लागलो पळया पेद्रू भियेना जेजूचें नांव काडूंक जेजूक साक्ष दिवंक बगार पवित्र आत्म्याचो आदार मागोवन पवित्र आत्म्यान बरोवन तो म्हणटा लोकाच्या फुडाऱ्यानो आनी तुमी मलगड्यानो एक तोंट्या वयर तोंट्या थंय आमी एक दयाळ करणी केली म्हणून तुमी आमची झडती करतात आनी तो कोणाच्या पदवेन बरो जालो तें जाणा जावंक तुमी सोदना करतात तर तुमकां सुमेस्तांक आनी इस्रायलाच्या सगळ्या परजेक इतलें आमी कळीत करता तुमी कुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या नाझारेताच्या जेजू ख्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचे पदवेन हो मनीस बरो जावन तुमचे मुखार उबो जाला म्हूण तुमी जाणा जाया तुमी बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण कान उडयलेलो फातर तो पूण आतां खुरस जाला मुल्या फातर ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडवण मेळोवंक साध्य ना कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना पळया मोगाळ भावा आनी भयणी निती सभे उजीर सर्ती करतना पेद्रू पवित्र आत्म्यान बरोवन जेजूक ताच्या नांवाक साक्ष दिता आज तूं आनी हांव आमच्या ह्या सालत्या जिवितांत जायते फावटी आमकां अवकाश मेळटात जेजूक साक्ष दिवंक थोडे संदिग्ध परिस्थिती आमकां मेळटात हर एक परिस्थिती एक अवकाश जेजूक आमी साक्ष दिवंक पूण सबार फावटी आमी साक्ष दिवच्या बदलाक जेजूक ताच्या नांवाक आमी साक्ष दिना भियेता लज येता कावूच येता कित्याक पवित्र आत्म्याची सक्तेक आमी मागिना वा ती सकत घेवन आमी जियेना देखून अशें जाता सबार फावटी संवसारी रिती प्रकार
ताणी सांगलें आनी सांगलें आयकोन आमचो भावार्थ दंडळटा आमी सबार पुडी जेजूक साक्ष दिवंक कितले अवकाश आमकां मेळ्ळे पूण आज एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांबया ह्या आराधना वेळार मागया सोम्याक आमी साक्ष दिवंक आसा जेजून म्हळां मातेवस वांजेल आवस्वर 10:30 जेजूनच आमकां सांगलां मॅथ्यू चॅप्टर 10:32 जेजू कितें म्हणटा कोण मनशा उजेड चोकोन आपूण म्हजो पटलावदार म्हणून परगडता ताका सर्गींच्या बापा उजेर म्हजो पटलावदार म्हूण हांव परगडतलो पूण मनशा उजेर चोकोन म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा उजेर हांवें नाकारतलो एगडी बोर दोळे धांबया आमकां मेळिल्ले अवकाश जेजूक साक्ष दिवंक आमी वापरल्यात गे आमकां मेळचे अवकाश जेजूक आमी निरंतरी साक्ष दिवंक ह्या संवसारांत आमी वापरूंक आसात मागया सोम्याची कृपा जिवन जेजूची कृपा आमी मागया तशी सांतय तीच कृपा काम करतली तोच जिवन जेजू काम करतलो पवित्र आत्म्या आमकां विशेशरान तांकां धैर्यान बरोवन कृपेन बरोवन सगळें तांणी केलें हांसोस पवित्र आत्मा आमचें थंय आसा ताचीच कृपा आमी मागया आमचे खातीर प्रत्येक तरांचें सूख ताच्या नांवाक आमी साक्ष दिवंक घेवया आमी गीत D21 पेज 101 सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोनिये बेगीन तूं मोगा सरी कम होली स्पिरिट सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोनिये बेगीन तूं मोगा सरी सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोनिये बेगीन तूं मोगा सरी सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोनिये बेगीन तूं मोगा सरी सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोनिये बेगीन तूं मोगा सरी वयमे जेजू त्या सताक आमी साक्ष जेजू सत वाट जिवीत म्हणून वळखू ताचे मरिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना आज आमी मागया आमचे खातीर आमी कोणा खातीर मागोंक जाय तांचे खातीर आमच्या मिसांवां खातीर आमी मागया सोमे आमकां तेच पवित्र आत्म्यान पदवेन ताणें आमकां मागला आसा त्या पवित्र आत्म्याच्या धैर्यान बळान कृपेन आमी जियों ताणें दिल्ली पदवी वापान जेजूक आमी साक्ष दिवं पेद्रू बरी तस सोमे आमकां अभिषेक करूं कृपेन बरों सलोन व्हरूं मागया आमी सताच्या आत्म्या सतमा काशिकै सताच्या आत्म्या सतमा काशिकै नीतीच्या सूर्या उसवाड फांकै नीतीच्या सूर्या उसवाड फांकै सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोनिये बेगीन तूं मोगा सरी सर्गींच्या राजाच्या कृपे सरी देवोनिये बेगीन तूं मोगा सरी सगळें समयाक समर्पण करया ह्या घडी पवित्र आत्म्याची कृपा आमचेर समय आज वतना त्या कृपेन आमकां तो घट करतना आमचें बेंबिरांत सगळी तो काडूं म्हणून कित्याक तिमोथीचें दुसरें पत्र आवस्वरी 1:7 वोळ देवाचें उतर म्हणटा देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवना पगार आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला तोच पवित्र आत्मो आमकां दिला आसा ताची कृपा वाडो म्हणून आमचें तें ज्या कोणा खातीर आमी आज मागोंक जाय जायतीं जाणां आज कश्टान संकश्टान पिडेन वायटान पातकान विरवीत गुलामपणांत आसा जेजूक साक्ष दिवंक जायना तांकां कश्ट मारतात
भावार्थ उणोसला निरासल्लीं आसा बरोसो सणलेलीं आसा आमी मागया सगळ्यां खातीर आमचीं कुटुंबां आमची मोगाची मनशां आमचे सवय कोण आसा दर एकल्या खातीर कोणाक आमी मेळटा आमच्या जिवितान कोणा खातीर आमी मागता मिसांव करता सुमी तांकां कृपेन बरोवन धैर्यान बरोवन जेजूक साक्ष दिवं जेजू तान कृपा सोन तांणी बरीं जावं आनी ह्या संवसारांत आसतनाच सुम्याच्या कृपेन ताका साक्ष महिमा दिवची फावो करूं म्हणून आमी मागया धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमूचे धांवडाय धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमूचे धांवडाय बुजोवच्या आत्म्या कंत मोची निवराय बुजोवच्या आत्म्या कंत मोची निवराय सर्गीच्या रासाच्या कृपे सरी देवोने वेगिस्तु मोगासरी सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवोने वेगिस्तु मोगासरी आमी मागया समेस मनशाने बचाव जायचे जेजूच्या नावाशिवाय दुसरे नाव ना आमी बचाव जावंक चडवण सगळ्यांक जेजूची वळख मेळचे खातीर सगळ्या संवसारा खातीर राष्ट्रां खातीर फुडारां खातीर आमी मागया झगडीं सुसां आनी सगळ्यांनी त्या न्याय पयस वचोन सुम्याची चडवण समेसांक परगट जावं म्हणून शांती समाधानाचें रास स्थापन जावं म्हणून सगळ्या संवसारार आमच्या पवित्र सभे खातीर ह्या आसाकां खातीर धर्मीक भाव भयणी खातीर वडिलां खातीर आमच्या देशा खातीर गांवां खातीर आमी मागया समेस घरसां खातीर आमी मागया सुम्याची चडवण परगट जावं सुम्याची कृपा एकल्यान थंय वाळो तांणी घेवन ती स्विकार करूंक महिमा दिवंक सुम्याक फावो जावं म्हूण मागया आमी देवाचे रूप जाल्ल्या दैवीक आत्म्या देवाचे रूप जाल्ल्या दैवीक आत्म्या सर्गीच्या राजाची वाट म्हाका दाखय सर्गीच्या राजाची वाट म्हाका दाखय सर्गीच्या राजाच्या कृपे सरी देवोने वेगिस्तु मोगासरी सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवोने वेगिस्तु मोगासरी हात बरे हालेलुया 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 हाले मागया निरंतर पवित्र आत्म्याची कृपा वाढो आमचे दैव जीवनची सुची कृपा कोणा खातीर आमी मागता तांचे दैव वाढो आमच्या कुटुंबांनी आमच्या गरजांनी कष्टा संकश्टांनी पिडे हरी एका संगतीने वाढो जीसस ब्लेस अस इन योर नेम तुझ्या नावान सुम्या हालेलुया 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 दस कृपेन आमकां बरची कृपा तुवें शिसांक दिली पेद्रूक दिली कथांनी साक्ष दिली ते बरी आमी सुम्या करूं आमी त्या बरी धैर्यान भावार्थान बरवशांची सर बनपास बंदोड्यो सुम्या बंदिसांव सर पिडाश्रा सर आकांत आकलास सगळे बंदिसांव तुझे रास तुजी कशी योजना आमच्या थंय आमच्या कुटुंबांनी आमच्या एका संगतीनी जारी जावं या संवसारान विविध राष्ट्रांनी आमच्या देशांत हरी एका गरजांनी सुम्या वाळो करपा वी प्रे दिस प्रेयर इन योर नेम जीसस आमेन आमी आमचे गरजो भेटोवन दिता आसतना मागया हांगासर आयिल्लेर एक तेसावां सुम्याक आमी भेटोवन दिता जल्म दिवसाची रान करची प्रकाश क्वेरा फेरार कॅरोल डिसोजा तशेंच रोविना डेसा कुंटल नगार काजराची एनिवर्सरी ग्रेसी क्लिफर्ड डिसोजा तांणी दिवचे विन्सेंट आनी स्टेला मॉनिस तांची 23rd वेडिंग एनिवर्सरी नक्रेतावन 50th वेडिंग एनिवर्सरी फ्रांसिस ऑसवर्ल्ड आनी ग्रेसी डिसोजा उच्चोडी अर्गांची तेसावां विश्वास वीना विल्फ्रेड फर्नांडीस मुक्का सर बेसावां खातीर एसीएल डिकुन्ना गिफ्ट ऑफ लायफ क्लेविटा डिसोजा
अर्गांचे ते सावन डॉल्फी मचादो आनी कुटुंबान मेळ्ळेल्या सवार ते सवां खातीर पवित्र कुटुंबाच्या मनाक भरपूर कैकंबा रुही लोबो देवी काकुळच्या मनाक रॉकी आनी जानेट लुईस मुल्की रेजिना डिसोजा मुंबय तशेंच ओपन हार्ट सर्जरी बरी जाल्ल्या खातीर बेनिक्टा थावरो आनी ताच्या बऱ्या भलायके खातीर तशेंच पीटर कार्लो प्रत्येक अर्गांचे ते साम विविध गरजां खातीर आमी मागता हांगासर आयिल्लीं ते सवां आमी भेटयत आसतना मुखल्या दिसांनी शिरतीऱ्यो प्रत्येक युवा सणां शिरतीर मेयाची 1, 2, 3 तारीखेर आसची त्या खातीर आमी मागता आसतना मार्सेलीन कोर्ट केस खातीर बऱ्या भलायके खातीर आनी तशेंच मागण्याच्या जिविता खातीर कामा खातीर अगोस्टीन पीटर डिसोजा जेनिफर डिसोजा ते सवां खातीर मुंबय टावन कॅरोलीन ताचे सगळें बें बिरांत वचोन पवित्रत्म्यान बरोवन घटाय तिका मेळचे खातीर प्रत्येक ते सवां खातीर मागता देवदीन जाल्ल्यान सोमे उडास करता रोनाल्ड जॉन वास गाडकोपर कुटुंबान सल्ल्यां खातीर मरीना सिक्वेरा जोकिम डिसोसा प्रत्येक देवदीन जाल्ल्या आत्म्या खातीर सोबिन पिरेरा आनी लॉरेन्स रेगो गुरपूर कैकंबा सिरिल डिसोजा ताने लुसी वास ताने फ्रेडरिक आनी आलिस क्रासा कुटुंबान सल्लेल्या संद्यां खातीर कुमटा टावन सिंजाव रोसी डिसोजा देवदीन लिली मेंडोन्सा डेथ एनिवर्सरी डेसेनियल 10व्या वर्साच्या उडासाक जुडी सल्डाना देवदीन सिरिल डिसोजा ताने तशेंच पुलगतल्या आत्म्या खातीर सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट ह्या ते सांवसवे आमची मागणी भेटोवन सुमेचे बेसांव आमी जोन घेवया. ये 6 मंदिरां तुझ्या भितर सोरो गाता तुझी महिमा नावाळता की तुझी आयच्या दिसा म्हणून हालेलुया हालेलुया हालेलुया. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. पुनर्जिवंत ख्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो पास्काच्या काळाच्या पयल्या हप्त्यांत आमी आसा. आज शुक्रार जावन आसा. आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकतले इगड मातेच्या सुरविल्या काळार घडिल्ल्या थोड्या गडितां विशांत. पेद्रू आनी जुवांव कितेंच भेन आसतना पवित्र आत्म्यान भरून जेरुजलेमाक फेस्ताक आयिल्ल्या लोकां मदें जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा विशयांत तांकां सांगतात. किर्तनांत किर्तनगार म्हणटा बांदप्यांनी नाका म्हणून सोडिल्लो फातोर आतां जाला बांदपाचो मुल्या फातोर म्हणून. जेजू जावन आसा तो मुल्या फातोर.
आमच्या बावर्थी जिवीत असो मुल्या फातर जेजू जावन आसा. पास्काच्या संतोशान भरोवन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी आमकांच तयार करया. आमचे पातकां आमी उडास करया आनी देवाचें बोगसाणें मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी चड पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवंत अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या समिया देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. चड पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून सष्णाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. महिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वखणता. सोमिया जेजू, जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा, देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकुळट कर. तू बापाच्या उजव्याक बसतान आमचे मागणे मानून घे. त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता एकलोस तू पवी, एकलोस तू ईश्वर, एकलोस तू परमेश्वर. आमेन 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 आमेन. प्रार्थुया. सर्पदेवदारा सष्णाच्या देवा मनशांक बक्षण दिवन परतून तांकां तुजे वेंगेंत घेवचे खातीर जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवंतपणांत तुवें मनशां कडेन नवो करार स्थापलोय. ह्या कराराचो पास्क परबेंत संभ्रम करूंक तुवें आमकां फावो केलें. हें तुज्या मोगाचें देणें आमी बावर्थान वळखतांव आनी भक्तीन संभ्रमतांव. तेंच आमचे जिणयेचे नवे सालेन परगटूंक आमकां शुभाम करपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं थो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सष्णाच्या सष्णा. आमेन. धर्मदूताचें कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. पेद्रू आनी जुवांव
लोकां लागीं उलोवन आसतनाच प्रधान याजक देवळाचो कारभारी आनी साधू सेव ताचे सशी आयले. ते लोकांक शिकयतले आनी जेजू थंय मेल्ल्यांचें पुनर्जीवनपण ते परगट करतले देखून तांचेर ते रागान पेटले. तांणी तांकां धरलें आनी सांज उतरलेली देखून रात फालें जायसर बंदेन तांकां दवरलें. तरी तांची शिकोवण आयकल्ले जायते जण सतमानूंक लागले आनी दादल्यांचो संको चड उणें 5,000 जालो. दुसऱ्या दिसा जुदेवांचे फुडारी मालगाडी आनी शास्त्री जेरुजलेमांत एकठांय जाले. श्रेष्ठ याजक अन्नास आनी कायफास, जुवांव आनी आल्सेंद्र आनी श्रेष्ठ याजकाच्या घराण्याचे समेस्त तांच्या सभेक मेळ्ळे. पेद्रूक आनी जुवांवक सभे उजीर उबें करून तांचो असो विचार केलो, खंयच्या पदवेन वा कोणाच्या नांवान हें तुमी केलें. तोळ पेद्रू पवित्रात्म्यान बरोवन तांकां सांगी लागलो, लोकांच्या फुडाऱ्यानो आनी तुमी मालगाड्यानो, एक तोंट्यातय आमी एक दयाळ करणी केली म्हणून तुमी आमची जडती करतात आनी तो कोणाच्या पदवेन बरो जालो तें जाणा जावंक तुमी सोदना करतात. तर तुमकां समेस्तांक आनी इस्रायलाच्या सगळ्या परजेक इतलें आमी कळीत करता, तुमी कुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताच्या पदवेन वो मनीस बरो जावन तुमचे मुखार उबो जाला म्हणून तुमी जाणा जाया. तुमी बांदप्यांनी उपकार ना म्हणून काण उडयलेलो पातोर तो, पूण आतां तो कोरोसू जाला मुल्या पातोर. ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सडवण मेळूंक साध्य ना, कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसाराक देवान मनशांक दिल्लें ना. देवाचें उतार्यें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो पातोर जालो बांदपाचो मुल्या पातोर. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो पातोर जालो बांदपाचो मुल्या पातोर. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया ससनाक बाळटा, तर इस्रायल ताका वाकणून म्हणून ताचो विश्वासी मोग ससनाक बाळटा. सर्वेस्पराची भक्त करतली म्हणून ताचो विश्वासी मोग ससनाक बाळटा. श्लोक. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो पातोर जालो बांदपाचो मुल्या पातोर. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो पातोर जालो बांदपाचो मुल्या पातोर. आपले सर्वेस्पराचें काम हें पळोवन आमी तटक्क जाल्या. दीस वो आयचो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास आमी पावया. श्लोक. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो पातोर जालो बांदपाचो मुल्या पातोर. लाभय सर्वेस्पर आमकां मुक्ती, आमचें जिवीत सोम्या कर सुकेस्त. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव आमी तुका बरें मागता. सर्वेस्पर देवूस आमचो उजवाड. श्लोक. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो पातोर जालो बांदपाचो मुल्या पातोर. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. दीस वो आयचो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास तर आमी बोगया. हालेलुया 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 हालेलुया.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो देवां परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सौम्या उपरांत तिबेरिया सरोवराचे वेळेर जेजू परत्यान एक पावटी आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो तें अशें घडलें सिमांव पेद्रू जवळो म्हणटात तो थोमास गलिलयाच्या काना शहराचो नाथानाएल जेबेदावाचे पूत आनी जेजूच्या शिसां भितरले हेर दोग सांगता आसले सिमांव पेद्रून तांकां म्हळें हांव माचली पागोवंक वेतां ताणें तांकां म्हळें आमी तुजे सांगता येता अशें भायर सरन ते दोणीर चडले पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना दीस उजवाडोवन येताना जेजू तडयेर उबो आसुल्लो शिसांक मात्र तो जेजू म्हणून कळ्ळें ना इश्टानो कांय तरी माचली पडल्या गे म्हणून जेजू तांकां विचारूं लागलो कांयच ना म्हणून तांणी जबाब दिली तुमचें जाळ दोनीचे उजवे बगलेक उडोवन पळया तुमकां मेळटली अशें म्हणून म्हणटच तांणी जाळ उडयलें तवळ माचली इतली पडली तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना तितल्यार जेजूच्या मोगाच्या शिसान पेद्रू लागीं म्हळें सोमींच तो सोमी म्हूण सिमांव पेद्रून आयकतच माचली पाखतना काडून दवरलेलें वस्तर पेंगटाक रेवडावन ताणें सरोवराक उडकी मारली पूण हेर शिस माचल्यांनी भरलेलें जाळ वडीत दोनीचेर फाटीं आयले तडी थावन ते चड पयस नातल्ले चड उणें 200 हातीभर जायत तडी देंवतच थंय ताणें इंगल्याचो उजो आनी त्या उज्यार माचली देखली आनी थंय उंडोय आसुल्लो जेजून तांकां सांगलें तुमी आत्तां दर्यांतली थोडी माचली हांगा हाडून येया देखून सिमांव पेद्रू दोणीर वचून जाळ तडीक ओडून हाडून आयलो जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो माचल्यो आसुल्ल्यो मेजून 153 इतली माचली आसुनी जाळ पिंजूंक जायनातलें देखून तांकां जेजून सांगलें येया आनी जेवा तूं कोण म्हणून तांकां विचारूंक शिसां मदल्या एकल्याकी दैर पावलें ना तो सोमीस म्हूण ते जाणा जाल्ले तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हाती घेवन तांणी ताका दिलो तेच परी माचली ताका दिली मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडिल्लो हें तिसरे फावटी देवाचे उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो जेजू खुर्सारून कळोवन मेल्ल्या उपरांत आनी ताका निके पिल्ल्या उपरांत जेजूचे शिस जुदेवांच्या आनी सिपायांच्या बियान सांगाताच रावतले जेजूच्या मरणा उपरांत तांची स्वप्नां आनी तांची आशा जारी जायनातल्या वेळार ते तांच्या पयलेंच्या कसबाक म्हळ्यार माचली पाकच्या कामाक फाटीं गेले आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजू तिबेरिया सरोवराच्या तडीर बसून माचली पागोवंक गेल्ल्या आपल्या शिसांक राखून आसुल्लो सगळी रात शिसांनी माचली धरूंक प्रयत्न केल्यारय तांकां कसलीच माचली मेळ्ळी ना भोवशा निराश जेदेस्पर दुबाव आनी राग तांकां दसतलो आसलो तडीर बसून जेजू तांकां सांगता आत्तां तुमी धरलेल्यांतली थोडी माचली हांगा हाडून येया आनी जेवा मोगाचेनो जेजू आमकांय आमच्या जिवितांत विविध रुपांनी
विविंगड संदर्भार आमकां भेटता आनी आमकां बुजवण आनी धैर्य दिता. आमचें काळीज ताचे थंय दवरूंक तो आमकां प्रेरण दिता. ताका आमी वळखुया आनी ताच्या शिसांनी केल्ल्या बरी ताचो मोग अनुभव करूंक आमी तयार जावया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. गीत नंबर C22 C22. याजक बापा संगी अर्पिता ही जिनी पवित करिये बापा. सेवक तुझे सदा समर्पी सर्वदा अमर तू करिये बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा, कानिक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंबर, जीवन आमचे नंदन कर. स्वीकार स्वीकार कर बापा, कानिक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंबर, जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदिदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पयसुच्या दबाव सर्वेस्पर म्हणून घे. प्रितीच्या बापा, पास्कोचो घोट संभ्रमून ही दानां हाडून आमी तुका ओपून दिता. तूं ती बदलून सगळ्या वर्ण वर्तें देणें तुजेंच जिवीत आमकां दितलोय म्हणून आमी जिव्या बावर्थान सतमंता. हें पवित्र देणें घेणें संपूर्णायेन सफळ कर आनी संवसाराच्या वंदवण्यांत पाठ करूंक सर्गींच्या अत्रेंगांनी आमची काळजां आसून दीत. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळयांनी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दाबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बाली. तोसुदो दुर्लभ निरापराधे मेंढरो संवसाराचें पाप करता तो आपूण मरण ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत ताणें आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उलसता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी
तुका बापा करस तूं पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरोंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें खालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खालस नव्या आनी साश्णीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात भावार्थाचो गोड परगटुया सोम्या जेजू आमी हो बुंडो खाता आनी हे कासीन ते पियेता तिथे पोटी तू वैभवान येस आमी तुझे मरण परगडता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवेताचो उंडो आनी सडवणीची खालस तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सोरेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवचो धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कुंवार मरये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळें तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सष्णाच्या सष्णा आमेन आमच्या सडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार सर्वस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सर्वस्काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्या रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ता तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय सष्णाच्या सष्णाक तुमची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो एकामेकाक
शांती दिवया. देवाची शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सुमया तुवें म्हजे देवचे म्हाका फावना पुणे तुजे सत्मात म्हाका सर्व भलायकी जतनाक मेळटली. भलायकी मेळटली. गीत नंबर D38 D38. జీవితకు వరకూర్పే సాగోర వందనియే క్రీస్తా. స్వాగ స్వాగ सर्गीराया दुर्बळ्या काळजान मुजा. लाभय सोम्या आज तुजी कृपा. करच्याक सदा आमी तुजी सेवा. भिडार कर काळजांत या हर एक दिसा. हात धर सांबाळ ये सर्गीराया. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें जेवणाक येयात. मागीर ताणें उंडो घेतलो आनी तांकां दिलो. सर्वेस्पराक जय. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, दयाळायेन तुवें आमची सडवण केली तर दयाळेन आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां थोडयलें. तशेंच ताच्या पुनर्जिवंतपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतस निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. मन गीत नंबर K8. जेजू जीवन जाला संतोष पावया. पुनर्जीवन क्रिस्ता गितां गावया. मोरणाच्यो पातकाच्यो सांकली तुटो. सोमी उठला पर जैते वंजावून. alleluia alleluia alleluia. जीवन क्रिस्ता जय जय alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. जीवन क्रिस्ता जय जय alleluia. मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशिर्वादी आमकां.
बघेवन कुसाचे कृपे निरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.